हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. कशी आहे तुम सगळी? बरं आहे ना? चा बीन पिली? चा बीन कांय पिलें ना. सो रेफिना बीन उठून रोप सुकूंक येता आनी तांतयां कॉल दवरलो हांवें आनी आयदनां बीन आतां यूज करून तेशीं दवरला हांवें. तांतयां कॉलां झाडां घालपा लागून आनी बुरशी कोरली आतां धुयली ना आयदनां तेशीं हांवें आनी बुरशी करून ब्रेडां स्टाफ कोला ब्रेड करपा लागून दवरलो आहाय. आतां मातशें प्रूव जावपा लागून दवरलो आहाय. भितर घालून दवरलो आहाय. मातशें बरें फुलोलें ना अशें करून बरें फुलपा जाय तेशें म्हूण दवरलें. सो च्या जालो ना आमगेली टायम आहा चाय आनी ऑदरान तें बेक करपा जातलो मागीर जाल म्हणटकीर दाखयता तुमकां. ओके सो गायज हेचो आतां बेक करपा लागून दवरला हेचो जाल म्हणटकीर दाखयता तुमकां. ओके रेडी जाल म्हगेलें ब्रेड हेचें स्टफ ब्रेड. सो सॉफ्ट सॉफ्ट जाला हेचें बरें. सो आतां तेंका टेस्ट करपा लायता. ओके रेफिना सांगता टेस्ट कर म्हणून केस जाला तें सांगपा लायता. गरम गरम मातशें आहाय मातशें वक्तान टेस्ट करपा जाता नाजाल्यार तोंड लासतलें. कितें गो बरें जालां? कितें चड जालां? बरं झालं सॉफ्ट आहात ते. सॉफ्ट आहा न्हू? ओके बरं सॉफ्ट आहे. आतां हांव बीन आतां आनी मागीर मेळटा तुमकां. च्या बीन कांय पिलें ना लेट जालो. च्या बीन पिवन मागीर मेळटा तुमकां. ओके वयता मातशें दोंगरार थोडीशी माती आनी थोडो शेण पिड्ड्यार हाडपा जाय. कोंब्या बीन कांय सोडली आनी मातशें वखदां सोडटलो. पयलीं सद्या वचून काम करून येता तें माती आनी शेण घेवन येता आनी मागीर तेंकां सोडटलो. ओके सो आतां थंय दोंगरार पावल्याय आमी आनी ही काळी अशी माती आहा थिंगा तांबडेली माती आहाय थिंगा बट ती ओने थोडीशी मिक्स घेतलो ती बीन आनी ही घेतलो काळेली जातून चड माती आहाय अशी तितून चड हातर आहाय तेश म्हण. सो आतां बतय ओके तीग जाण येयलाय आमी थंय आनी गाडी सारकी लायल्यार डायरेक्ट माती भितर धरपा जाय तेश करून. हेचो 4 पोती बन गायले आनी जार जालें. वच कडक येयलें सारकें रोखडें आनी आतां 4 पोती शेण मेळटा जाल्यार चोयता शेणा पिठो. सो थिंगूय सोमता आतां. सो आतां थिंग पावला म्हशी बांदताय थिंगा आनी हे म्हशी हिंगा दूद काण चड आसतल्यो. सो हिंगा पीठ कांय ना थोड्योश्यो म्हश्यो गायो हिंगा आहाय. सो आतां वयर वयता थिंगा वचून पोवता. ओके बारकेलो सो जाला म्हगेलें हेचें शेणा पिठो माती बीन सगळें बंद जालें. जार जालें सारकें. हे बऱ्या पयस धाडपा पडें थिंग वयर सद घर आहा तेजे मुखार वयर सद घेवन येयलें वतू आनी तेश म्हण कांसरी जाली. सो आतां वयताय सोमतें घर वयताय. ओके आतां सामान आनीक उडयला माती हिंगा शेणा पीठ एक पोती हिंगा दवरला बाकी पोती सगळी गॅरेजीन दवरलो आहा आनी हिंगा थोडेशी मेरे थोडी तांबडी भाजी गायलो आहायच आनी ती भाजी रोयलो ती पोई भाजी कितें म्हणटाय ती पोई भाजी म्हण किलोल्या बरें किलोल्या जायत बी आहाय त्यो किलतल्यो. निरवल्यो पोपायो बी गायलो त्यो किलोल्यो ना हिंगा अजून निरवल बरें जालें आनी तेकाय थोडीशी माती घालपा जाय म्हण चड करून हाडपा गेलो. हिंगा न्हिदताय न्हू तें सकयल जालां आनी तें हांव वयर चडय आतां तेश म्हण सगळी आतां माती घालून भोंवता हितून भितर.
आतां मातशें भायर सरता येयचें डॅम्पर आसा मातशें काम करून जार जाल्यार मातशें रेस्ट केलें आनी थंय आतां तें मारगांव वयताय मातशें थोडेंशें शॉपिंग करपा जाय आसलें सो तेच म्हण भायर सरताय आतां हांव मामी आनी रफिना वयताय सो सोमती आतां भायर सरताय. चोय आतां घरा पावलो आनी घरान येचय ही आजून भायल्यान भोंवताय थिंगा हेचय भितर गेलें ना हेंगे सदांच्यो खबरो रात जा पासून भोंवताय तीं कितें उडयता काय म्हण चोय ते चोय आनी सगळें पेट बीन हिंगा येवन आहाय चोय. सो हो व्लॉग बीन आतां हिंगा काबार करता. आय होप की म्हाजो व्लॉग लायक जाला आसा. व्लॉग जर लायक जाल्यार कमेंट कराय, शेअर कराय, लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सबस्क्रायब कराय. सो मेट्टा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर. टील देन टेक केअर, बाय बाय गायज.